सोरो जिवाक बरो अशें आमचे जाणटे म्हणटाले. सोरो चड कुट्ट केलो काय मनशाक धुलयता. पूण ह्याच सोऱ्याची आदली प्रक्रिया म्हटल्यार निरो. तो निरो खंय वखदांवरी भलायकी सांबाळटा, नार्वेच्या शेतकाऱ्यांनी सांगलें. गांवागांवांनी सड्यार लोक अजुनूय काजीची पिकां घेतात. प्रत्येकाच्यो कोळंब्यो असतात. कोळंबेर मुट्टे मस्तितात. ताचो कार म्हटल्यार निरो. निरो जितलो नितळ तितलो पिवपाक मजा हाडटा. जायते जाण बाटल्यांनी भरून तो विकपाकय दवरतात. अजून पर्यटन खात्यान गंभीरतायेन ताचे कडेन लक्ष दिवंक ना. पळोवया ह्या निऱ्याची काणी. जो निरो आसा जे पयलीं आमी सगळे मुठ्ठे एकटे करता आनी एकटे करून ह्या कळमेन हाडून दवरता. ओळे मागीर ओळ एकाना काजी तेच्यो ओळ्यो का मागीर त्यो पांया पुना घालून अशें हे मळटा. मळ का मागीर ती सगळे सोप जे आसा बारीक आसा जाता तेजो हो रोस जो येता तेजो रोसाचो आमी उर्राक काडटा आनी ते उर्राक काडल्या नंतर तो रोस आहा आनी मागीर जो सोप जे सगळे एकठांय करून आमी ते एकठांय केल्या नंतर मागीर थंयसर एक हे कशी बांदता चुमळ कशी म्हणटा हेका. चुमळ बांदली काय तेजेर मागीर ते गुणो दवरलो काय जेन्ना मागीर गाळून येता म्हणजे बारीक येता निव्वळ येता उदक कसो हे जाता तेका आमी निरो म्हणटा. मागीर तो सगळ्यात लास्ट तो लास्ट सगळें जे मळून बिळून जाल्या नंतर मागीर ते सोप हे केल्या नंतर ते बांदून मागीर जेन्ना गुणो दवरतलो तेजेर तेन्ना तो सारको निव्वळ जे उदीक कशें येता तो पिवपाक खूब गोड लागता. म्हणजे ते हेजो हे ज्यूस कसो म्हणजे मुठ्ठ्यांचो ज्यूस तो जंगल ज्यूस. जंगल ज्यूस. निरो आज सद्या चल्ला हेच चल्ला निऱ्याची सातूच चल्ल्या म्हणटा अशी. कित्याक हें जें वातावरण आसा ज्यो काजी जाता मुठ्ठे जाता आनी प्रत्येक कडेन आमच्या गोंयांत तरी खंय ना अशें ना की निरो भरपूर रितीन मेळटा हांगासर आनी लोक थोडे विकताय बीन. पण तुमी पळयतले ही जी हांगासर जी मया जी वाठार आसा थंय हांगासर जी एरिया आसा थंय जो मुठ्ठ्याचो रस काडटा पळय इतलो बरो लागता जिवाक सामको मस्त. आनी रावून जर तुमी पळयशात हांगासर निरो खरेंच अशें दिसता की एकदम खंय तरी अमृत पियेल्ल्या भशेन दिसता. तेजी सात्विकता जी आसा ताजी निऱ्याची जी बसून पियांतले पळय चौग जाण बसून बरोबर पिता इतलो बरो लागता की तुमकां ताजी चव बसतकूच चौगा वांगडा बसतले मेळून दिसून वागतले टायम कसो वतलो ते चवेन तुमकां कांयच कळचें ना. हो निरो इतलो मस्त. म्हाका तरी इतलो अनुभव आसा की म्हज्या टायमार जेन्ना ल्हान धाकटो आशिल्लो हांव थंय आमच्या सोयऱ्यागेर वचून निरो पितालो. ते निर्यान अशें आयकलां हांवें की दुयेंसां सुद्दां मनशाची दुयेंसां कातारता. इतलो निरो जिवाक बरो आसा. वातावरण मनांतली आंगांतली शरिरांतली गरमी आसा ती गरमी भायर मारता. एका तरेन तो निरो म्हणजे एक म्हणटा अशें वखद आमी घेता पळय तशें त्या पद्दतीन तें औषध तें आमकां सद्या शरिराक. पण ताजे स्वाद ताजी टेस्ट जी मस्त लागता पळय तुमी खरेंच टायमान टायम काडा कोणाक मेळटा जाल्यार. आनी जे पारंपारीक रितीन चल्लां हांगासर नॅचरल निसर्गाच्या तरेन जावं निरो काडटा पांयान जे मळटा मुठ्ठ्यान त्या तरेन निरो काडटा हें तुमकां खंयच पळोवंक मेळचें ना. आज सगळे कडेन आधुनीक जाल्लें आसा. हांव अशें म्हाका अशें दिसता खरेंच ही जी परंपरा हांगा चल्ल्या पळय खरी पळयन दिसता दोळ्यांनी खरो निरो पीन दिसता. पण जे दुसरे कडेन आमी पळयता तो निरो जे घाण्यार घालता जावं हातान हे करून दुसऱ्या हातून मशिनान काडटा ताका कांयच वालोर ना. कित्याक तो कितलोय जाल्यार सात्विकता ती नासली तातूंत. कित्याक जे मनान जे पांयान जो घाणे हितून जे धाडून काडटा निरो पळय तो इतलो मस्त निरो हांगा आमकां पळोवंक मेळटा. शेतां आसूं वा भाटां वा रेनां तांचे मजतीक तंत्रज्ञान धांवन आयलां. पूण कांय कडेन पारंपारीकताच तिगून उरल्या. देखीक मुट्टे माड्डुवपाचो प्रोसेस वचून माखनां आयली. पूण कांय जाण परत पांयांनीच मुट्टे माड्डुवपाचे पद्दती कडेन वळ्ळ्यात, सांगता तुकाराम. खूब लोक हांगासर निरो पिवपाक येता आनी ती म्हाजे एक लोक येता म्हाका ती खुशी मेळटा आनी ते खुशेक लागून हांव ते आजून पासून पांयानूच मळटा. न्ही अशें हेजो क्वॉलिटी कितें चेंज जाता भितर ना म्हणजे हो पांयान मळटा न्हू मशिनाचो कितें जाता सांगपा मशिनाचो कलमेल्लो कसो वास मारता. आनी दुसरें म्हणजे तेजो पयलीं आमी मशीन बसयल्ले ते काळसोपण कशें येता काळसोपण आनी जेन्ना आमी पियता पळय नाकांतसून तेन्ना कलमीचो कसो वास मेळटा. पण जो हेजो नेचरल आहा म्हणजे खडपांसून पांयांसून जेन्ना आमी हे मेळटा तेन्ना सारको तो रुचीकूय लागता आनी तेका कसलोच वास जावन कसलोच हे जायना. तुमी अजून पर्यंत हे सोडूंक ना अजून सोडूंक ना. आमी पयलीं बसून आसा म्हणजे आतां म्हाज्या आजो करतालो आज्याच्या बाप फाटसून मागीर म्हाजो बापूय करतालो बापायच्या फाटसून आतां हे हांव चलयता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी भक्ती पै बाळगी.